गुड आफ्टरनून म्हणटा हांव पयर आमचे एन्युअल ऑर्डिनरी मिटींग जाली ते मिटिंगेन एक आमी कन्फर्मेशन वाचताली तेन्ना सीओ रिड आवट करतालो तेन्ना मदींच तो सर मातसो हें जालो आनी कॅरोलीन ताका सांगलें सर तुमी डायरेक्ट रिप्लाय करा म्हणून तेच टायमार मॅशू हो आमचो कावन्सिलर तो कॅरोलीच्या आंगार गेलो आनी ताका तें पयलींचें कितें उलोवपा आसलें खबर ना ताजे तेणें एकदम फोर काडलो की तुजो टर्म आसतना तुमी हावस टॅक्स वाडयले तुमकां देंवोवपा जायना ती जायना मग तेंची दोगांयची बरी भासभास जाली पूण त्यातून तेणी ताका अशें उलयता अशें तेणी ताका एक बैल कसो कितें म्हटलो ताजेर तेणी ताका गाडो म्हटलें पूण अशें एवरी टायम अशें मिटिंगेक तेजी चालू आसता हें बैल म्हणप एक ऑर्डिनरी जर तूं तेजे जेन्ना आंगार वता तूं इतल्या टर्मान कितें केलें तूं कांयच तुज्या कामांत डेव्हलपमेंट केलें ना टर्मान तेन्ना कोणाकूय ऑब्वियसली राग येताच कितें आसता कावन्सिलर म्हणटा ते कोणी एकामेकाचे वार्डान इंटरफियर जावप आसना सगळे कावन्सिलर कॅपेबल आसा न्ही तो आतां 4 वर्सां जालीं कंटिन्यू निवडून येता आपल्या वार्डान तेणी बरी कामां केल्ली आसा म्हणून तो कंटिन्युअस निवडून येता पूण एवरी टायम अशें ब्लेम करप एक खंय तरी एक हर्ट जाता सो म्हाज्या हातून ते दिसान तो एवरी टायम असो करता की मिटिंगेक तेजे हें भासाभास आसताच ते कोणीय आसूं जर चॅरपर्सनान ताका सांगलें तूं उगी राव वराक म्हणल्यार तूं सांगतलें आपल्याक कोण हो तेजो मेन इश्यू आसता आनी एवरी टर्मार तेणी एवरी चॅरपर्सनाक तेणी होच रिप्लाय गेलो म्हणून एक हें दिसता की त्या खातीर आमी आज एक प्रेस घेतलेली आसा सीपी पयलें आमी कितले अशें पळयता आमी प्रत्येक टायम तो आवाज चडोवन येता ताका एक्चुअली डेव्हलपमेंटा सांग्यार पडला काय तो आपलो स्टंट खंय तरी दाखोवपाक प्रयत्न करता लोकांक तशें आसता तें कित्याक ताका डेव्हलपमेंटा कांय पडलें ना कोण कितें आमदाराचें कितें जालें तो आमदाराचें घेता तेणी कालूय एक प्रेस घेतला ते बी म्हणटा तो एक सगळे एक ड्रामा तेचो संगमाचो आमदाराचो पूण ताका डेव्हलपमेंटाचें कांय पडलेलेंच गेलें ना की अशेंच हे आमी केलें म्हणल्यार हे तेज्या नाटका वयल्यान केलां तो ड्रामी बाज तांकां सांगता तो रिंग मास्टर तांकां सांगता तेज्या वयल्यान आमी अशी रिएक्ट करता हा तेचो हेतूजन आसा श्वेता आमी पळयता तुमी चॅरपर्सन बीन जाल्ली आनी काय तुमी कावन्सिलर म्हणून आसा आनी तुमचे भितर चॅरपर्सन जाल्ले सगळे आसात लेगसी आसा अशी सिस्टम आसा की म्युनिसिपालिटीक आवाज करून डेव्हलपमेंट जाता काय तो चॅरपर्सन किंवा सीओ बरोबर घेवन डेव्हलपमेंट करप आसता पळय आवाज केले उपरांत डेव्हलपमेंट जाता हें नेसेसरी न्ही अर्द्याक लोकांक ती संवय आसता की आवाज केलो म्हणल्यार लोकांक दिसतलें की हांवूच कोणाले मुद्दे मुखार घेवन वता अशें नासता आतां पयर मिटिंगेक एक्चुली तो टॉपीक नाशिल्लोच हावस टॅक्साचो टॉपिकूच नाशिल्लो बट ताणें काही कारणां लागून ते हावस टॅक्स मुखार हाडले आनी ताजे वयल्यान तांची भासाभास जाली कॅरोलिनान ताजी बट हावस टॅक्साचें म्हाका मुद्दमूच करून तुमकां सांगपाचें दिसता जेन्ना हांव चॅरपर्सन जालें फस्टूच 31 मे 2021 ती पयलींच आमची मिटींग आशिल्ली आनी संगम आनी मॅशू आनी तांचे मॅनिफेस्टोन पयलींच सांगिल्लें की ते हावस टॅक्स देंवयतले म्हणून आमी मान्य करता आमकांय लोकां खातीर कितें तरी करपाचें आसा आनी आमकांय हावस टॅक्स देंवोवपाचें आशिल्लेंच बट आमी कितें केलें मागीर तो पॉयंट मिटिंगेन घातलो आनी मिटिंगेन घाले उपरांत कळ्ळें की काही खूब वर्सां पयलीं ते हावस टॅक्स देंविल्ले आनी ताजे नंतर खूब एक सी क्लास म्हणून ताजे ब्रेक 1998 लास्ट ते देंविल्लें आनी ताजे नंतर सॉरी वाडिल्लें आनी ताजे नंतर ते वाड जावंकूच ना एक्चुली हावस टॅक्स म्हणटा ते 5 वर्सां नंतर ताजी वाड जाता आनी अशें जालें म्हणटकीर तांच्यांनी ते मुद्दे आमचे मिटिंगेन हाडले आनी मिटिंगेन डिस्कशन जाले उपरांत आमचे जे सिनियर फाटले कावन्सिलान आशिल्ले रुमांड आनी कॅरोज हांच्यांनी तांकां एक्सप्लेनूय केलें की फाटले कावन्सिलान ते वाडूना त्या कारणान ते एकदम वाड जाल्ली आसा आनी म्हणून एकदम ते जेन्ना कॅल्कुलेट जाता तेन्ना चड हायलायट जाता आनी ते आमच्या कावन्सिलान करूं ना बट तरी आमकां लोकां खातीर कितें तरी बरें करपाचें आशिल्लें इतलें एकदम वाड जालें आनी सी क्लास कोणाक पॉसिबल जायना एकदम ते पयशे भरप म्हणून आमी त्या टायमार उलयली की आमी अशें हाजेर रेजोल्युशन घेवया आनी डीएमएन धाडुया आनी जाता तितलो आमचो प्रयत्न करुया की हावस टॅक्स देंवोवपाचें बट जेन्ना आमी ते डीएमएन धाडलें तेन्ना डीएमएन सांगलें की तेजी वाड खूब वर्सां पयलीं जाली ना आनी ती आमी एकदम करपाक शकना म्हणून डीएमएंतल्यान आमकां परत म्हजो टर्म सोंपले उपरांत आनी एक जेन्ना प्रिती चॅरपर्सन जालें तेन्ना ताज्या टर्माक आमकां एक परत डीएमएंतल्यान लेटर इश्यू जालें की रिजेक्टेड म्हणून लेटर इश्यू जालें आनी तें आमी तशें करपाक शकना आमकां कांय प्रोसिजर आसा एक्टा प्रमाणे आमकां वयचें पडटा आनी ताका लागून आमी तें देंवोवपाक शकना आनी अशेंच करून 5-5 वर्सांनी हावस टॅक्स हें वाडत रावता कॅरेक्टर असो किती इश्यू जालो की तुजी आनी मॅशू जो कावन्सिलर आसा तेजेर वाद हो आसा तो मिटिंगेक तुमच्या निर्माण जाल्लो पयर आमची मिटींग जाली
आणि त्याच वेळार आमचे चेअरपर्सन आणि आमचे सगळे कावन्सिलर त्या जाग्यार उपस्थित आसले. आनी CO जेन्ना पयली ऑर्डिनरी मिटींग आमगे पयलींचे प्रिवियस मिटिंगेचे पॉयंट वाचताय आनी ते कन्फर्मेशन करता तेन्ना CO एक पॉयंटाचेर घुसपलो जावं कितें जालें. CO ओगी रावलो, सर हांवें सराक सर म्हणून एक जाप केली आनी सर म्हणलें एशें आन्सर दी म्हणटा. हे आन्सर दी म्हणटाना मेशू उठलो आनी तूं कोणाक सांगता आनी एक बेडीक भाशिल्लो बाजलो तुज्यान पाल धाडायक वस्त तुका ना हांवें कितें लोकांक सपोर्ट केला म्हणटरी म्हाका राग केलो. राग येतकीर हांव उठलो. तेणें मागीर एक इशू नासतना आमचे भाशेन जो हावस टॅक्साचो तुमी आमचे रिपोर्टर आनी व्हिडिओ चोयल आसलो इशू नासतना तो हावस टॅक्सा इशू काडलो. हेजी पयली तेगेलो जेन्ना हे इलेक्शना बसता तेन्ना मॅनिफेस्टो आहलो. म्हाका दिसता आयज ताका परतून त्या मॅनिफेस्टोची गरज आसा दिसता. म्हणूनच ताणें तो हो पॉयंट उक्ती केला की आपण उतर लोकांक दिल्लें तें तेज्यान करपाक जालें ना म्हणून तो आयज हो परतून पॉयंट काडटा. आनी ते जाले उपरांत इलेक्शन जावपा भायर स्वेतान आतां आमचे सांगता भशेन आमी तें धाडून तेजो परतून आन्सर हेज पयलीं म्हाका दिसता हो जो कोण मॅनिफेस्टो केलो मेशूल कोस्टा तो एकूय दीस DMA असो तेजी फॉलोअप केलें नासता म्हाका. ताणें DMA ऑफिस चोयला जाल्यार तें म्हाका सारकें खबर ना पूण ताणें फॉलोअप केलें ना. हें फॉलोअप चेअरपर्सन करपाक म्हणटा तो. पूण हो मनीस आहा पळय मेशू म्हणटा तो ताणें तें फॉलोअप करपाक जालें आपल्याच्या मॅनिफेस्टो घालून. आयज ताका 4 वर्सांनी परतून ह्या टॅक्सा कडेन येयलो की कॅरोजीन एकल्यान टॅक्स वाडयलो म्हणून. कॅरोज टॅक्स वाडोवपाक कॅरोजी वाला कावन्सील आहलें बरोबर सगळे आमी 10 वांगडी आहले इन्क्लुडींग मी. हांव तेन्ना चेअरपर्सन आहलो आनी जेन्ना आमकां नोटिफिकेशन येयलें तेन्ना आमचो सुवास इंजिनियर आहलो आनी CO आमचो CO आहलो कोरगांवकर मे बी जायते CO जावन गेले एडिशनल चार्ज आहलेले. तेन्ना ही कावन्सिलाचें डिसिजन जालें वाडोवपा पडटा ना जाल्यार डायरेक्ट अर्बन सेक्रेटरी डॉक्टर थॉमस तारीक आहलो तेणें इन्फॉर्मेशन दिल्लें की तुमकां ग्रांट्स इन एड बंद जाल्यार तुमगे डेव्हलपमेंट ग्रांट्स बंद जाल्यार एवरीथींग तुमगे म्युन्सिपालिटी हेडाप करी. आनी म्हाका तेन्ना दिसलें की वय आमचे म्युन्सिपालिटी स्टाफ आहाय ते कोटर हात धरून काम करताय तांकां पगार दिवपा जायो आमगे ग्रांट्स सगळे बंद जाल्यार आमी कितें करतले. तेन्ना आमी डिस्कशन केलें आनी सराक सांगलें आमी तें करताय. तितून भितर गार्बेज टॅक्स एड जालें. गार्बेज टॅक्स 750 एड जाल्ले कारणान हे हावस टॅक्स मातशें वाडले. आयज ही सांगे म्युन्सिपालिटीनूच त्या टायमार टॅक्स वाडना सगळे कडेन म्युन्सिपालिटी टॅक्स वाडला आनी हे सर्कुलराचेर जालो. आजकाल बेश्टी परतून एक कॉन्ट्रॅक्टर म्हणटा की आपल्यागे बापायचें नांव घेयलें म्हणून. आपल्यागे बापायचें नांव घेयलें म्हणून तो तेणें तेका पेपर दाखयलो. पेपर नासतना तुगे बापायन कितें केलो काय म्हणून मुगे म्हणपाक कितें हें मुगेल्या बापायचें नांव घेयलां त्या टायमार मुगे बापायच्या अकावंटाक गेलें काय तुगे बापायच्या अकावंटाक गेलें काय म्हणलां हांवें म्हणलां हे जे पयशे आहाय ते मुगे अकावंटाक येनाय ते म्युन्सिपालिटी अकावंटाक येवन फूल सगळें पेमेंट एवरीथींग जाता. आनी लोकां खबर आहा हे 5 वर्सांनी परतून जागे जाता हे मनशां आनी व्हॅल्यू कितें हे मनशाक आतुकडास जाता म्हणटा आपण परतून आमकां मॅनिफेस्टो कितें काडटलो इलेक्शनाक बसपाक हें तेगे मोदी जाला आनी तेणें हें परतून काडलां. घोडये ते केन्ना तरी राग आसतलो. राग आसल्यार ओपन येवपाचें न्हू. केन्ना राग आसल्यार सांगपाचें डायरेक्ट विचारपाचें. आनी हो मनीस आयज आमची हिंगा 4 भयणी आहात चेअरपर्सन जाल्यो एकूय दीस ताका त्या चेअराक व्हॅल्यू ना. ही मिटींग अरेंज बाय चेअरपर्सन नॉट अ CO. CO इज ओनली सेक्रेटरी ऑफ चेअरपर्सन. अशें म्हाका दिसता कित्याक आमी प्रिवियस कावन्सील चलयलें 2 फावटी चेअरपर्सन जाला 4 फावटी मुगे वाडयल्या दुसऱ्याय वाडयल्या लोकांक म्हाका निवडून हाडला. आनीक म्हाका लोकां कडेन रिस्पेक्ट आहा तो आमच्या रिपोर्टर बाबूय खबर आहा केन्ना मुगेलो हांव कोणाकूय कितें दिलें जाल्यार सेल्फी कांय ना कांय ना कित्याक मुगो मोबायल ना हेच न्हू. हांव 1999 मोबायल चलोवपाक लागलो पूण म्हाका दुसऱ्या दिसता मुगे उज्यात दायाती कळपा नाका येतली मुगे कामां पूण हांव काम जें आहा तें करीत आसता. जो डेव्हलपमेंट आहा गेल्या त्या वर्सा थोड्या टायमा लागून डेव्हलपमेंट उरलो. हे फाटी आमचो आमदारा फुडें वचून हांव मिनिस्टरा फुडें वचून ह्यो फायली पास करून हाडले. कोणाले ओपोजिशन म्हणून फायल दवरूंक न्हय. जे वेळार मेशी उलयता की आपल्या 10 कावन्सिलरांनी रेजोल्युशन पास जालें आनी आतां आपण ओपोजिशना आसले कारणान आमगे आपल्यागे फायल पास जालना खंयची हावस टॅक्स करपाची म्हणटकीर ताका अत्यंत गरज आहा की फुडलो मॅनिफेस्टो काडपाक अशें म्हाका दिसता. म्हणून ताणें हें केलां. दुसरें म्हणल्यार तेगे बापायन मुजबराबर काम केलां. आमी एकमेकाक बाराबूर काम करपी मनीस म्हणून ताणें मदें तेणें उलयलां आनी म्हणलां की आपल्यागे बापायन टॅक्स सोडयता आसतना हेजें आमच्या शॉपाचें तें लोकां हिसाब केलो म्हणटकीर तेगे बापायन डायरेक्टली केलो काय म्हाका खबर ना काय वाडय म्हण DMA सर्कुलर येयलो तें खबर ना म्हाका. आमचो एक्स चेअरपर्सन आसल्यार तो मुजबराबर काम केला तेन्ना हांव वायस चेअरपर्सन आहलो. आयज हें तेणें शिकचें म्हणजे चेअरपर्सनाक रिस्पेक्ट दिवपाक आनी जे पळय उतर तो घेता परतून कार्याळेचो रिंग मास्टर म्हणून आमकां कार्याळी रिंग मास्टराक गरज ना.
कित्याक आमी शिकलो ना जायत पूण आमकां उलोवपाक हाव टू गिव रिस्पेक्ट, कोणा रिस्पेक्ट दिवपाक सगळें आमकां खबर आहा. अरे रिंग मास्टराक हेणीच सांगून हाडलो, हेच उमोवताले ते घरान, हेच तेंगे थिंग आसताले स्वता. आयज कराडे रिंग मास्टर तेंक कितें मेळना म्हणून कुसरले काय कितें खबर ना म्हाका. पूण कराडे रिंग मास्टर आमकां शिकयला, कराडे रिंग मास्टर आमकां बरो आहा आनी आमगेली कामां करता. केरो म्हणजे एकंदरीत तर कालची जर ऑर्डिनरी मिटींग पळय जाल्यार तुजी आनी ते तूं मेमे जाताले पळय, पर्सनली कितें तरी तो टार्गेट करतालो अशें तुका? अशें दिसता म्हाका पर्सनली कितें टार्गेट करता अशें दिसता. कित्याक लागून कित्याक पळय तो सुभाष फळदेसाची कंप्लेन करपाक गेलो त्या दिसा हांवें प्रेस केलें, हीच आमची मेंबर आसली आनी त्या प्रेसा हांवें म्हणलें तो प्लॅटफॉर्म जो आहा त्या प्लॅटफॉर्मार कोणूय उबो रावता आनी एक कंप्लेन करपाक येयना आनी फ्लॅग लायलो म्हणटा. पूण आमी बरोबरात माता की जय हे स्लोगन पयलीं गेल्लें, तेजे उपरांत भारतीय जनता पार्टीचा जय म्हूण गेल्ले अशें म्हणून एक भाशण दिल्लें, हें दिल्लें प्रेस दिल्लें, तें कोणी माल पडपाक शकता जावं कितें माल पडटा खबर ना म्हाका. तुमचे वेल्यान तो आमदारा टार्गेट करता असो दिसता तुमकां की तुमकां कितें म्हणून डायरेक्ट आमदारा तो एवरी टायम आमदारागे रिंग मास्टर, कराडे रिंग मास्टर अशें उतर घेता आनी कित्याक घेता काय तेगे अशें काम उरलो काय तेणें कितें म्हणलें काय तेणें तेका सांग कितें वयलें तें आमकां खबर ना. पूण आमदार सदां म्हणटा आपल्या वांगडा सांग हेल्प म्हाका मेळलो, आपल्याक उठून दिलें ना म्हणून. आतां एक सांगता तुमकां आतां तुमी हावस टॅक्साचें कित्याक सांगायला जी जनता आसा तांकांय कळपाक जाय तुमकां आनी खंयच्यानी इन्कम आसा म्युन्सिपालिटी हावस टॅक्स सोडले जाल्यार हावस टॅक्स कमी केले जाल्यार तुमचे इफेक्ट म्युन्सिपालिटीचे कितें जाता? हावस टॅक्स कोणी केल्यार आमकां इफेक्ट जाता. म्हणजे आमकां इन्कम केन्ना आतां हे 4-5 म्हयन्याक सांग्यार तुमी चोयला आसतलें थोड्यो थोड्यो बिल्डिंग येवपाक लागले आनी तेन्नाच आमचो हो रेव्हेन्यू आतां पगार जाता. पयलीं आमची म्युन्सिपालिटी 4 म्हयन्या पासून पगार जायना आसलो आनी व्हेरी डिफिकल्ट जाताली. आनी त्या टायमार अर्बन डेव्हलप हो आमचो थॉमस तारीख सर आसलो आनी तेणें डायरेक्टली वॉर्निंग दिल्ली हें तुमकां जावपाक जायना जाल्यार तुमकां ग्रांट सगळें बंद जाता म्हणून. खरेंच बाबा आमदार सांगता म्हणून तुमी काम करतात काय? आमदार तुमकां अशें कितें सांगता की काम करपाचें बीन कितें लायक? आमी आमदाराक केन्ना वचनाय, कसलें कोणालें पर्सनल काम आसलें जाल्यार आमी आमदाराक वयता, ना जाल्यार आमदारागे आयकोन अशें आमी कसलें काम करनाय. आमगेलें स्वताचें आमकां देवान गिन्यान दिल्या आनी आमकां सपोज एडवायस जायो जाल्यार आमी आमदाराक वयता सर आमकां एडवायस जाय म्हणून. पूण आमदाराक केन्ना आपल्या कोणालें तेगे पाड घाल तेगे पाड घाल तेगे पाड कर तेश करून आमकां केन्ना सांगलें. अर्चना तुंय बीन चेअरपर्सन जाले आनी आमी पळयताले रिंग मास्टर हे वर्ड जे आसा तुमचो कावन्सिलर जो आसा तुमचे बरोबर तो वारंवार सांगता अशें कितें आसा वा रिंग मास्टर म्हण तुमकां हें करून खंय तरी एक सुभाष फळदेसाय जो आमदार आसा तेका खंय तरी बदनाम करपाचो प्रयत्न चल्ला. तेचे पयलीं साकून जेन्ना आमी 4 जाण चेअरपर्सन जावन गेलीं तेच्या श्वेताच्या फाटीं तसोच लागलो. पण आमकां कोणाक तेणी असं सिटार बसले आमकां अशें सूख दिना. तेगे प्रत्येक फावटी रिंग मास्टर म्हणपाचें पूण तोच रिंग मास्टरा फुडें वचून शिकलो आसा. आमी पयलीं वचूना आसलीं, आमी एक निवडून येयली आनी तेजे फुडें पावली ना जाल्यार ते पयलीं आमी केन्ना पावलीच ना. आनी सांगपाचें म्हळ्यार तेका ती संवय जाल्ली आसा की दुसऱ्या यूज करून सराचें नांव पिड्ड्यार करपाचें हें तेजे मनाचें आसा. इकबाल तुका कितें दिसता एकंदरीत सगळे जर प्रकार जर पळयत कावन्सिलर म्हणटा लोकांनी निवडून दिलो आसा, लोकांची कामां करपाक जाता, फक्त आवाज करपाक तुमकां आसा काय कामां करपा खातीर आसा? पळय अत्यंत वायट दिसता. प्रत्येक हांव जेन्ना सांग कावन्सिलान आतां हें आसा आनी सगळेच लोक वळखतले की आमी थंडपणान वागपी मनीस, पूण प्रत्येक मनशालें कितें काम आसा तें काम करून घेवन वागपी मनीस. तर प्रत्येक आमचे आतां चेअरपर्सन जेन्ना श्वेता तेजे नंतर प्रिती तेजे नंतर अर्चना आनी आतां जेन्ना संतीक्षा आतां खुर्चेर बशिल्ले आसा चेअरपर्सनाचे तेन्ना आमी पळयतात की सदांच केन्ना खंयचीच मिटींग असली म्हण ती जालना तेन्ना एक हो आमचो आतां मेशूबाब म्हाजो हेतू आनी उद्देश असो ना की ते कोणाक हांव ब्लेम करता असो म्हणून, पूण एक डिसिप्लीन म्हणून एक मेंटेन करपाचें आसता. एक सदांच एक मिटींग म्हणटरी तेकाय जाल्यार खंय बाबा एक कोण चेअर म्हणून एक आसता, सीओ म्हणून एक आसता आनी कितें आसता. तर तेकाच अशें म्हणून म्हणना, पूण खंयची मिटींग चलोवंक जाल्यार प्रत्येकल्यान तो हो डिसिप्लीन मेंटेन करून चलपाचें आसता. आनी जाता आतां आमी आयकतात की तुमी सुद्दां म्हणल्या रिपोर्टरांनी की ओपोजिशन म्हणून ते घडी आमचे सराक सुभाष सरा बीन कितें कामा वटेन बीन कितें म्हणटा काय म्हणून. पूण म्हाका जाल्यार दिसता की आतां आमी आमचें काम कितें आसता तें आमी डायरेक्टली करतात आनी जें कितें जायना तें कोणाची एक कितें काम आसत जें आमचे कडेन जावपा ना तें आमी सराक सांगून कितें करता. पूण कोणाचे पाड घालपाचें आनी कोणाचेच कसले कंप्लेन घेवन वचून तसली कांयच आमी करनात आनी सरूय आमकां केन्ना तसले हितून केन्नाच लागीं घेयना.
पूण हो म्हाका दिसता की डेव्हलपमेंट सरा कडल्यान आनी गव्हर्मेंटा कडल्यान जो सांग्यार जाता सांगे म्युन्सिपालिटीत जाता हो कोणा तरी तांकां खटकता आनी ताका लागून घडये तांकां नाका की हो डेव्हलपमेंट जाल्लो जाय कित्याक तांकां सांगपा मेळना फाल्यां की जाल्ले जेन्ना डेव्हलपमेंट जाता तेन्ना लोकांक दिसता की अरे हय मरे हें डेव्हलपमेंट जालें म्हणून तर तांकां अशें घडये दिसपाक जाय आशिल्लें की कांयच जालें ना तुमी आसतना हांगा कांयच जावना म्हणून तुमी चेअरपर्सनूय जाले तेन्ना कांयच जावना आनी सुभाष सर आसूनय कांय जावना म्हणून अशें घडये तांकां दिसता जाय म्हणून तांकां वायट दिसता जाय धन्यवाद. प्रितीबाई फाटीं तुज्या वार्डान वचून तेणें एक स्कुलाचो विशय घेतलेलो कंपाऊंड कितें तरी ओपन आसा आनी थंय एक्सिडंट जातलें म्हणून अशें कितें घडलां हेजे उपरांत हय घडलां. एक्सिडंट जालो थंय एक्सिडंट जालो ना पूण तेजे पयलीं जे स्कूल पळय चालू आसलें तेन्ना कसलेंय कितें फंक्शन आसता कितें आसता तेन्ना म्हाका हेडमास्टर म्हाका सदांच सांगताली कितें फंक्शन आसल्यार तूं येवपाचें म्हणून. पूण जेन्ना पळय हें दुरीग मोडला कितें मोडलें तेन्नाय हांव तेंच्या फुड्यान गेल्लें तेन्ना तेंच्यांनी म्हाका सांगलें आमी त्या दुरीग आमगेल्या ओनरा कडल्यान बांदून घेतली न्हय हितून कांय कोणाक प्रॉब्लेम आसतना म्हणून. आनी तेन्ना म्हाकाय बीन मागीर थंयच्यान फोन येयल्लो आमदारालो येयल्लो CMालो येयल्लो की तुज्या गांवांत चलता कितें ना म्हणून आनी तूं वार्डा कावन्सिलर जावन कितें पळयता काय म्हणून कांय व्हॅल्यू ना गा म्हणून तुका. मागीर तेन्ना हांवें वचून मागीर प्रेस घेतलेली. पूण त्याने जो आवाज केल्लो तेजे उपरांत थंय तशें कांयच घडलें ना एक्सिडंट बी कांयच ना. ओके येस